Our hearts are made for you, O Lord, and they will find no rest until they rest in you. ही उतरां बागेवन आगुस्तिनाची आनी तो म्हणटा आमची काळजां तुका रुचल्यान सुमया आनी तुज्यान रिगल्या बगोर आमच्या काळजाक थार मेवचो ना. बाबण्णू बागेवन आगुस्तीन ही उतरां म्हणटा कित्याक आपल्या तोरणाटपणाच्या जिवितान तो कुशालकाय बगूंक सोदता, कुशालकाय अनुभवूंक सोदता आनी कुशालकाय सोदूंक तो वेता वस्तू फाटल्यान कुडी फाटल्यान आनी थंयसर ताका कुशालकाय मेवना आनी ते पासत तो आनीक प्रयत्न करता. तो जाणवाय घेवंक सोदता आनी जाणवाय घेवंक तो वेगवेगळ्या स्कुलांनी वेता आनी थंयसरली जाणवाय घेवंक तो सोदता. पूण त्योय जाणवाय ताका कुशालकाय दिना आनी तेन्ना जेन्ना ताची आवय ताचे पासत मागता आनी ताचें मन बदलता तेन्ना तो जेजूक भेटता आनी जेजूक भेटल्या उपरांत तो म्हणटा म्हजी काळजां आमची काळजां तुजे पासत रुचल्यान सुमया आनी तुजे विरीत ताका तार मेवना. आनी जे घडयेर आमी जेजूक भेट्टा ते घडयेर आमकां खरी कुशालकाय आमकां फावो जाता. आनी पासत आमी पळयता एब्रेवांचें चीट पयलो 9वी वड आमकां सांगता देवान आपल्या पुताक आनंदाच्या तेलान मागला आनी ते पासत आमी वळखता जो कोण ह्या पुताक भेट्टा तो खरी कुशालकाय ताका फावो जाता. आनी ते पासत आमी म्हणटा देव जेन्ना मनशाक भेट्टा तेन्ना खरी कुशालकाय आमकां फावो जाता. आनी आयज ही कुशालकाय आमी पळयता एलिझाबेथीक मेवलोली कित्याक तिका तिच्या घरान जेजू भितर सोदता. आमी पळयता दोगांय मारिया आनी एलिझाबेथ दोगांय गोरबेस आनी दोगांय गोरबेस आसा तेन्ना आमी पळयता वेगवेगळ्या पोणान ती गोरबेस आसा. एलिझाबेथ गोरबेस आसा जोआंव बावतिस्ताक आपल्या कुसप्यान घेवन. मारिया गोरबेस आसा जेजूक आपल्या कुसप्यान घेवन. एक देवाच्या पुताक आपल्या कुसप्यान घेवन आसा आनी दुसरी मनशाच्या पुताक वो मनशाक आपल्या कुसप्यान घेवन ती हाजीर आसा. आनी जे घडयेर दोनूय देव आनी मनीस एकामेकाक भेट्टा तेन्ना कुशालकाय थंयसर हाजीर जाता. आनी एक कुशालकायेन भरून एलिझाबेथ म्हणटा म्हज्या सुमयाची आवय म्हजे सोशी येवंक म्हाका कसली भाग फावो जाली आनी हे भाग म्हाका कित्याक म्हूण मेवली आनी हे भाग वळखता कित्याक हे भाग तिका मेवली आनी ओपोयत आत्मो तिका मेवलो कित्याक जेजू तिच्या घरान भितर सरलो. आनी ही कुशालकाय ताका जंयसर देव आनी मनीस भेट्टा तेन्ना ही कुशालकाय आमकां मेवता. आनी ही कुशालकाय जोडूंक हो देवाचो अनुभव जोडूंक आनी पुरी कुशालकाय घेवंक आमकां आयज आपोवणी. आजच्या पयल्या वाचपान आमी कितें भाशेन वाचलां गितांतलें गीत हे पुस्तकांतलें वाचप आनी थंयसर आमी अनुभवलां इस्रायल पोरसां रावता सोम्यांक मसियाक आनी हो ताच्या काळजान हो आवडो सोमी आमकां भेटतलो सोमी आमकां खरी कुशालकाय दितलो. आनी हे पासत गितांतलें गीत एका मोग्याक उद्गारता ते भाशेन एक मोग्याचें गीत अशें आमकां आमचे दोळे आमकां दवरता. आनी ह्या मोग्याचें गीत आमकां सांगता कशे भाशेन हो मोगी आमकां रावता आपयता. काळ वेळ एके भाशेन बोल्लो आतां हो बरो काळ आयला दाखवेली फुलां फुल्ल्यान थंयसर कवडे रोडटा आनी हे भाशेन सगल्यांक तो आपयता याद आनी हो मोग अनुभवूंक तो आमकां आपयता. हें आपोवणें भाव इस्रायल पोरसां काळजान तावन ती आवडटाली. आयज तर आमच्या मनांत आमी नियाळ्ळी जेजू आमचे मदें आयलो वो जी भासावणी जी आसली ती एके भाशेन काबार जाली ती पूर्ण जाली आनी असो आमकां एके भाशेन नवो बोरवासो कोणी आमकां दिश्टी पडना. पूण तरी आसतना आयज ह्या बोरवाशान आमी परतून बरोवंक जेजूक आमी अनुभवूंक परतून आमकां हें आपोवणें आसा. आनी हें आपोवणी आमी घेता पळय तेन्ना आमी कशे भाशेन ही कुशालकाय आमी घेवची कशे भाशेन आमी ह्या जेजूक एकवटची ती आमकां सांगूंक बागेवन बर्नर्ड ऑफ क्लेरवियोक्स आमकां 3 भाशेचो एकवट जेजू सवें जोडूंक वो उमाव जेजूचो आमी घेवंक तो आमकां आपयता. 3 भासांचो उमाव तो आमकां सांगता. पयलो उमाव म्हळ्यार पांयांचो उमाव, दुसरो उमाव म्हळ्यार हातांचो उमाव आनी तिसरो उमाव म्हळ्यार तोंडाचो उमाव. आनी हे उमाव घेवंक आनी असो जेजूक एकवटूंक तो आमकां आपोवणी करता. पांयांचो उमाव म्हळ्यार आमकां आमी पळयता जेजूच्या सिमावाच्या घरान जेन्ना जेजू जेवणाक बसलो तेन्ना एक वस्तुरी आयली आपल्या दुकानी ताचे पांय ताणें धुले ताचे केंसांनी ते पुसले आनी उमाव ती घेयत रावली आनी जेजू आमकां म्हणटलो तिची जायतीं पातकां देवान भोगशिलीं आनी खऱ्यांनीच
जेन्ना मनशाचें पातोक ती बोगशिता तेन्ना मनशाक कोरी कुशालकाय फावो जाता. आयज जर आमी कुमसारांत वांटो घेतलो आनी एक बरें कुमसार जर आमी केलें आमच्या भितरल्या भितर आमकां ही कुशालकाय आमकां मेवतली. कित्याक जेजून आमची पातकां बोगशिल्ल्यान आमच्या बोगसणेन दिलां आनी आमकां नवीं केल्यान आनी हे पासत आमच्या काळजान ही कुशालकाय वाडटली. असली कुशालकाय आयज घेवंक आमचें मन बदलूंक आमकां जेजू आपयता. दुसरी कुशालकाय आमी घेवची ती आसा आनी दुसरो उमो जो घेवचो आमी आसा तो आतांचो उमो. आनी आतांचो उमो म्हणजे आमी पळयता जेजू आमकां जायती पेकोवणी दिता. ती वस्तोरी येता आनी म्हणटा ताच्या आंगोस्ताक हात लायन जाल्यार हांव बरी हातोरी. आनी असो जेजूक ती हात लावंक सोदता. एके भाशेन जेजूचो उमाव ती घेवंक सोदता. आनी हो उमाव जेजू आमकां जण एकल्याक दीत आसा. आपली पेकोवणी आपलो हात आमकां दीत आसा आनी आमकां हात आमकां लावन आमकां पिकयता. आनी जे भाशेन जेजू आमकां पिकयता तेच भाशेन जर तर आमी दुसऱ्यांक पिकोवणी दिवपाक आमचे हात उगडले जाल्यार आमकां आमची काळजान एके भाशेन कोरी कुशालकाय आमकां फावो जातली. आनी जेजू आमकां म्हणटलो जें तुवें ल्हानांतल्या ल्हानांक केलें तें तुवें म्हाकाच केलें. आनी असो आमचे हाता वरवीं आमच्या बऱ्या कुरण्या वरवीं आमी जेजूचो अनुभव घेवं येता आनी ताची कुशालकाय आमी चाखूंक येता. बाब म्हणून हो असलो ही कुशालकाय घेवंक आमकांय बऱ्यो कुरण्यो करूंक आयच्या दिसा आमकां बोड मागुया. आनी शेवटी तोंडाचो एके भाशेन उमाव आनी आमी म्हणटले असलो उमाव लग्नाच्या एकवटान आमकां तो फावो जाता. आनी असलो उमाव देव आमकां दिवंक सोदता आनी तो उमाव आमकां दिता. स्वास आमचे सवेन तो घालता. आपलो आत्मो आमकां दिता आनी ह्या आत्म्याची घोटायेन तो आमकां भरता. बाब म्हणून आयज होच आत्मो आमकांय जण एकल्याक मागुया. आमच्याय काळजान हो आत्मो आमकां फावो जावंक आमी ह्या आत्म्या वरवीं आमचें जिवीत बदलूंक ह्या आमच्या आत्म्या वरवीं ताची घोटाये वरवीं आमी पेल्याची सेवा करूंक आनी ह्या वरवीं कोरी कुशालकाय आमी अणभवूंक. एलिझाबेथीन ही कुशालकाय अणभवली. जेजूक तिणें अणभवलो आनी ह्याच जेजूची कुशालकायेन तिणें वांटो घेतलो. आयज हे मिसांत आमी वांटो घेता आसतना ह्या जेजूक आमी भेटुया. ताचो स्वास ताचो पवित्र आत्मो आमी घेवया. आमी घरा वयता आसतना एकामेकाची सेवा करूंक आमकां कृपा मागुया आनी आमचें जिवीत न्हवसरून आमी ताका मानता तसलीं भुरगीं आमी जावंक आमकां कृपा फावो कर म्हूण ह्या मिसांत आमी मागुया. हें देणें आमकां फावो जावं आनी हेच भाशेन आमी एलिझाबेथी भाशेन जेजूक अणभवून कोरी कुशालकाय अणभवूंक आमकां देवाची देणी फावो कर म्हूण ह्या मिसांत आमची मागणी बापाक उबारुया. हें देणें आमकां सगल्यांक फावो जावं. आमीन.